शकता तुम्ही म्हाका तितके वायट दिसता पळय ते तुमकां आतां कळटलें जेन्ना हांवें पेपर वर्क केल्ले पळय तेन्ना म्हाका मातसो तोडगो येयलो को दिसता कितको म्हाका दुख्ख जाता कित्याक हांव फुडें सरता जेन्ना हांव ट्रान्सपोर्ट आडयतालो तेन्ना म्हाका ते पुलिशेन व्हरताले आतां हेजेर म्हाका हे दिया पब्लिकाक तुम्ही पब्लिक रोड तुम्ही वापरता पब्लिक वाय शूड दे शूड सफर जावंक जायना न्हू सर तुम्ही वापरता तुम्ही कंट्रोल मायनिंग करपाक आमचें कांयच हरकत ना पण तुम्ही ते लेवल मेंटेन करपाक जाय हें अशें जावंक जायना पूण आनी आतां फुडें आतां फेस्टिवल आहा सगळी फेस्टिवल आहा रक्षाबंधन आहा आमचें अष्टमी आसा मागीर चवथ आहा टोटली बंद जावपाक जाय टोटली बंद ट्रान्सपोर्ट आहा रिझोल्युशन पास जाला चवथीक आतां पळय तुमचो जर स्मुथली जर सिजनाक ट्रान्सपोर्ट चलोवंक जाय न्हू आतां तरी मातशें लोकांक त्रास दिवं नाका पयलीं पळय त्या टायमार फाटले तेन्ना सर तुमी तरी नासले पावसान पोरच्यान तुमी स्टार्ट केले पावसान चलोवंक पयलीं कितें आतां पळय हो रोड तुमी यूज करता तेन्ना ती इतकी तरी सेफ मेळटाली आतां मेळना इतली काळजी तरी घ्या की तो क्लीन आसपाक जाय म्हणून ते घेयना तुमी ते करता पळय आमी वारंवार आमी रस्त्यार येवंक शकता हे समजूं नाका तुमी आयज येयले आनी फाल्यां बंद जातले तशें काय जो पर्यंत तुमी पोल्युशन कंट्रोल तुमच्या सारके चकचय आसता तुमी दोन दवरता तशें नाका आमकां लोकांक तुमी त्रास केलेले जो जेन्ना जेन्ना तुमी लोकांक त्रास करता तेन्ना तेन्ना आमी लोकांक हांव एक रिक्वेस्ट करता की चो जावन तुमी सिजन सुरू करा आतां लोकांक तरी मातसो रिलॅक्सेशन दिया ग्रामसभेक एक रेजोल्युशन घेतलं पळय रिपेअर करपाचें तेंच्यांनीच लोकांनी ग्रामस्थानच सजेस्ट केलां रोड रिपेअर करपाक ते एक रेजोल्युशन थंयसरले सालमानसचो रस्तो आसा हो पब्लीक रोड जो आसा हो आयज वेदांता मायनिंग कंपनी ही ट्रान्सपोर्ट करपाक वापरता आनी जो तेंच्या व्हेहिकलाक लागून जो रस्तो जो मडी जाता हेजें इन्स्पेक्शन करपाक आमी हांगासर येयल्ले सांगपाचें की 5 ऑगस्टाक तांकां आमी आमच्या एडवायजाचेर डेप्युटी कलेक्टरान तांकां नोटीस काडलेली की जो पब्लीक रोड आहा तो तुमी क्लीन दवरपाचो प्रयत्न करा म्हणून आनी ते 15 दीस जाले तरी त्या ह्या कामाक तेंच्यांनी हात घालूंक ना म्हणून आमी आयज स्वता इन्स्पेक्शन केलें विथ पंचायत आनी आमचे सरपंच एक्टींग सरपंच आनी सगळी पंचायत बॉडी आज आमकां अशें दिसलें की जे पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें ते तेंच्यांनी कांय पाळोवंक ना आनी न पाळ्ळ्या मुळे लोकांचो उद्रेक आहा तो वाडलेलो आसा ताका लागून आमकां हांगासर येवचें पडलें आनी आज आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा जो पर्यंत हे करेक्टीव एक्शन घेयना तो पर्यंत कंपनीन ट्रान्सपोर्ट चालू करपाचो ना आनी आडयली जाल्यार ते म्हाका पुलिशेन व्हरताले आनी धमकयताले म्हाज्या कडसून अंडरटेकींग सुद्दां घेतलेली आसा पण हांव भिवंक ना कित्याक थोडे दीस भियालो पण म्हाका डॅडीचो बीन भंय आसलो कित्याक हांव करता पळय ते तो म्हाका म्हणटा लुकसाण जाता ती जावं पण कित्याक आमी करतले मेहनत आमची आमी रक्त ह्या भाटान गळयतले आनी आमी कित्याक करूं म्हाका हे फुडल्या पिळगेक दिवंक जाय जाता तितके पिळगेक हे भाट आज्यान म्हाज्या भाऊन घेतला पळय ते फुडल्या पिळगेक पळोवंक जाय हे चिकल आतां मुद्दम ते दिसा हांवें 3 कंप्लेनी दिला 6 ऑगस्टाक 2026 पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड डेप्युटी कलेक्टर आनी मायनिंग डिपार्टमेंट पणजे तिगांकूय दिल्ले सद्या म्हाजेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इन्स्पेक्शन जाला प्रथम सर तेणीन सगळ्याक ताका भोंवडलो बाय बीन सगळी दाखयली चिकल सकयल वयता तो दाखयलो काजीं कडेन थंय चिकल सोडटात ते दाखयले तांकां वयल्यान सांगलेलें हांवें तुमचो चिकल म्हाज्या हितून येवं नाका तुमकां होल मारून ते हितून सांठया पण म्हाज्या हितून डर्टीपणी म्हाज्या हितून येवं नाका कित्याक म्हाका खूबच त्रास जाता आनी हांव जेन्ना मनान जेन्ना सांगतालो तेन्ना कोणूच आयकनासले आतां हांवें जेन्ना पेपर वर्क केलो तेन्ना तेंचे दोळे उगाडले आमदाराचे उगाडले आमच्या पंचायतीचे उगाडले आनी गोवोरमेंटाचे उगाडटले अशें हांव आशा बाळगता आनी म्हाका तोडगो दितलो म्हाका सेफ करतले ते हांव पळयता म्हाका फक्त एग्रीकल्चरान खूब मनानसून उमेद आसा आनी हांव करतलो तरी आडयता मिडिया थ्रू गोंयान सांगतलो सगळ्यांक आयच्या इन्स्पेक्शनाचे कितें खबर आसलें म्हाका कांयच खबर ना आयज जेन्ना म्हाका कॉल येयलो कोणाचो हरशीं भाडें आसलें हांवें भाडें बीन कॅन्सल केलें आनी जेन्ना आमदारान जर गाडी आडवी घातला तेन्ना म्हाका बरें दिसलें तेणी आयज डायरेक्ट घेवन गाडी आडवी घातली म्हणजे हरशीं कोण ते दिसा हांगा आमच्या लामगांव वयर माथ्यार
हेच येवपाचे आसले कोण गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तेंच्यांनी हांगा 10:30 सुमार रस्तो चकचकीत केलो. हांव म्हटलें आयज अशें कितें जातलें मदींच रोड चकचकीत कित्याक पळयत जाल्यार हांकां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कोण तरी शामील आसा. हे कोण तरी तांकां सांगता तांकां रोड कसो चकचकीत तुमी चलयता मरे चलया मरे चलयता तुमकां कळोंक जाय गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीकूय कळोंक जाय हे तेतून कोण तरी मिलजूल आसा कोणाक तरी भायल्या भायर हप्तो सुट्टा म्हणून हे सांगता तांकां तशें ते दिसा चकचकीत आसलो रोड. मागीर जेन्ना वयतूक आमी सारमांचेर वचून रावले बाबा हांकां दाखयतलो फिल्डार येवन दाखयतलो म्हाज्या कितें जालां तें जाल्यार आमी थंय वाट पळयताले हे खंय नात जाले 3 सुमार परतून ट्रान्सपोर्ट चालू कितें जालें आतां ते दिसा ग्रामसभेकूय आमी आवाज उठयलो सारमांचेर हांगा जितके बागान माटीर सारमांचेर आसा पळय सगळ्यांनी इश्यू रेज केल्लो तो मडी जाता रोड मडी जाता कितें सोबन रोड पळोवं सारको ना सगळ्यांच्यो गाडयो हे सारको धुल्लन काबार जाता आनी गाडयांक धुवंक जाल्यार आमकां ते पयशे दिना कोण कंपनीवाले आमी कितें करपाचें खंय व्हरून गाडयो धुवपाच्यो. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.